हाय आयज हो व्हिडिओ काडपाचो एकूच हेतू म्हळ्यार दोन हेतू आसात. पयलो हेतू सगळे आमचे UK आसलेल्या गोंयकारांच्या नांवान हांव देव बरें करूंक म्हणटा सगळे आमचे गोंयकार भाव आनी भयण्यो ज्यो पयर 20 तारखेर सेव गोवा चर्च स्क्वेअराक लागून चर्च स्क्वेअराचेर एजिटेशनाक गेले ताचो उलो मारलो सगळे आमचे NGOन एक्टिविस्टान तांकां तुमी बरो आदार दिलो वतांत रावन आमी पळयलां तशें ताका लागून सगळे आमच्या गोंयकाराच्या नांवान तुमकां हांव हांगा रावन सालूट मारता. तेच भाशेन हांव देव बरें करूंक म्हणटा आमचे एक्टिविस्ट आसा तांकां जाची नांवां जावन आसा थोडींच म्हाका नांवां खबर आसा. रामा काणकोडकार, शंकर पोजी, वॉल्टर लोबो, म्हजो गांवचो भाव सांतान पेरेरा, बाय प्रतिमा कुतिनो, बाब मारियानो, सर एंटोनियो डी सिल्वा आनी बाब डॉक्टर क्लाउद आल्वारीस आनी म्हजो बरो मित्र जाचे वरवीं ही चळवळ सुरू जाली बाब स्वप्नेश सल्लेकार. तेच भाशेन हांव देव बरें करूंक म्हणटा सगळ्यांनी जे पार्टीनी पार्ट घेतला तांणी जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम ना भेदभाव करून आसा तांकां सगळ्यांनी वांटो घेतला. तांकां काळजाचे खोलायेक तुमी आमच्या नांवान आनी गोंयकाराच्या नांवान थंय पार्ट घेतला म्हूण. तेच भाशेन हांव उपकार मागतलो आसलो आमच्या सगळे गोंयकार भावा भयणांक जे UK आसात तांणी तांच्या भावा भयणीक फ्रेंडांक आनी सगळे फ्रेंडांक आनी तुमचे कोण दोस्त लागींचे आसा तांकां फाल्यां 23 तारखेर ओल्ड गोवा बेजिलिका चर्ची कडेन जे आमचे भायर उलो मारला आमची जी गोंयची ती प्रॉब्लम जावचे आसा बेजिलिका कडेन तुमी चोयलां आसतलें व्हिडिओचेर जावं टीव्हीचेर ताणें ऑलरेडी डिगींग स्टार्ट केलें आसा. व्हडलो प्रोजेक्ट येता ताका लागून तुमी सगळ्यांनी जाण एकल्यांनी पार्ट घेवन तुमच्या फ्रेंडांक आनी फॅमिली मेंबरांक रिक्वेस्ट करून थंय वचून तांकां सांगात दितले म्हूण आदींच फुडें तुमचे उपकार आठयता. आनी एक फावटी सगळे एक्टिविस्टांक जेणी वतात आनी त्रासांनी पार्ट घेतलो आमी पळयलां ते भाशेन आनीक 17(2) आनी 39(a) जी TCP एक्ट आसा तांची निशेध मारला ताका लागून सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं.